not enter into His presence. जिजू या संसाराक आयलो, सर्गस संसाराक आयलो. जिजू वेताने आपले शिसांक तो म्हणालो, पोट्ट्यान हांव तुमकां सांगता, हांव खंय येता थंय तुमकां येवंक जायना. पण हे बऱ्याक तस जावन आसा, कित्याक म्हळ्यार हांवें वचनासतना तुमकां एक हेल्पर म्हाका धाडूंक जायना. पवित्र आत्मा तो आमचे थंय सदांच येता. जेजून सांगला, हांव ताका तुमचे थंय धाडटा. That He will be with you forever. He will never leave you. He will never leave you. But He will be there with you forever. सर्गस्थ संसाराक देव आयलो. Every step of the way आमी पळोवंक गेल्यार देवान केल्ले हर एक बराबर जावन आसा. एक स्टेपा वयर आमकां ताचे लागीं तो वडटेत आसा. जेजू आयलो आमकां शिकोवन दिलो that He will send someone else, the Holy Spirit, who will build His churches. He asked His disciples to even wait till the Holy Spirit has come. आणि आमी पळयता ते अपर रूमांत तांणी मागणे करनासतना पवित्र आत्मा तांचे वयर ते देवून आयलो. आणि थंय जावन ते सभा ताणें मांडून हाडलो. तांणी न्ही, बट देवाचे आत्म्यान ताचे सभा स्थापीत केलो. आणि यासी आमी मिशन संडे सेलिब्रेट करताना all the churches around the world, let us pray to the Holy Spirit, for He is the one who is building churches. He is the one who is raising up men and women of God for Him. आणि आमी ह्या पवित्र आत्म्याक सर समर्पण देऊया. कित्याक तो येताना तो उजो हाडटा, तो येताना ते मोडसो हाडटा. इस्रायलांनी they might have seen that cloud leading them through the desert, but आमकां हे मोड आमी पळोवन रावचे मात न्ही, बट आमच्या काळजाच्या भितर आमच्या जिविताचे वयर तो आमकां चलोवन व्हरता. Hallelujah. Hallelujah to the King of Kings. रायाच्या रायाक आमी अर्घा दिवया, because He knows what we need. He knows what we need. आमी आमचे गरजो सांगचे न्ही, बट तो आमकां कितें ते गरज आसा ते तो आमकां बेस्तो करन दित आसा. Hallelujah. ह्या सकाळी आमी एक गीत गायताना आमची एक प्रार्थना जावं आमी सांगया, बाबा आमकां तुजे मोड, तुजे महिमेचे पड ते आमकां पळोवंक जाय. बाबा आमकां पळोवंक जाय. आमकां आसले बरी उरान अशें आनी की तुजे थंय जियोंक जाय. बाबा आनी की तुजे थंय जियोंक जाय. Hallelujah. Hallelujah. Service for Raja Adya,
कितें म्हण आमी आमचे आसा म्हूण सांगता तें सर तुका रे ऑल वी वॉन्ट इज आमकां तुज्या मोगान जियोंक जाय तुजे प्रेझन्सार आमकां जियोंक जाय बिकॉज दॅट इज वॉट मेक्स अस स्पेशल दॅट इज वॉट सेट्स अस अपार्ट तुजे प्रसन्नता तुजे ते सन्निधी आमचे सगळ्यांना सदांच आसून रावोवचे तुझे
तुझे स्मरणे कधी तुझे परस्पोरी अंकाक जर तू अपरता आम्ही येता सगळा सोडून धावून येता देवा परत दिसा तुका परत दिसा
USA. कोण आसा म्हणटना आमी सगळो हांव आसा हांगा आसा सब तुका समर्पण दिता. तुवें सगळे वाटेन आमी मेळ काडटा. तूं आमचे सांगाता राव आनी आमी खंय येता. वोटूक मॅट काडचे खेदे वोट्टे बार पवित्रज्ञा सांगी जेजूचे संगी. Holy Spirit, move amongst us with your holy fire. आमी आसले बरी उरण अशे आनी किसड तुजे खातीर चडोवंक आनी किसड तुजे खातीर जियोवंक. To live in your presence all the days of our lives. तुजे मुखामोल रावून तुजी सोबाय पडोवंक. बाबा तुजे सांगातात जियोवंक. हेच आमची आशा जावन आसा. To be hidden in your love, to be hidden in Christ. आमी मुखार येचे न्ही, तूं आमचे मुखार वचून सर सकत, सर पदवी, सर गौरव ती तुझीच जावन आसा सोम्या. तुझीच जावन आसा. आमकां कांयच नाका. तुजे वेसल जावन जियोचें आमकां तें बागोवपाक फावो जाला. ताजे खातीर आमी तुका अर्गां दिता. थँक यू जीसस. बाबा आयच्या आराधनाच्या वेळाक आमी तुका अर्गां दिता. अर्गां दिवंक सबार कारणां आसा. 10,000 कारणां आमच्या काळजाक ती लाभतात. ससनाच्या ससनाक 10,000 दिसाय 10,000चे की सण हरी एक दिसा आमकां तुका अर्गां म्हणून एक रिजन आसा. Father, we thank you for that, Lord. Thank you, ये सभा तुझी जावन आसा. पवित्रता तूं आमकां ग्रोथ दिवचो जावन आसा. तुजे ते आमी वाट देता सवंतर. Oh Lord, we do not have to fear कित्याक म्हळ्यार तूं आमचो बुन्याद जावन आसाय. तूं आमचें खडाप जावन आसाय. तूं आमचो आसरो जावन आसाय. आनी हर एक खातीर तूं आमकां पळयताय. तूं आमकां सांबाळटाय. आमकां पुनर्स्थापन करताय. हांव हें मान्य करता जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. आम्ही मागणी करूया. सगळीच्या बापा तुका आमी अर्घ दिता. तूं आमचो बाप जावन आसा. आमचो देव तूं जावन आसा. तुका मान आमी करता. तुका आमी तकली बगायता. तुका तुजें आमी आराधन करता. तुजी उपस्थिती तुजें प्रेजन्स हांगासर आसा देखून तुका आमी सगळ्या हरसिता. तुजें बरें बरेंपण तें जावन आसा. आमचें सांगाता आमचें आराधन तुका भेटोवन दिता आसतना आमचें काळीज तुजे मुखार तकसीत आसतना आमकां तुज्यो बसवण्यो कितें सर्व बसवण्यो केल्या ते सर्व आमच्या रोडासाक तूं हाडटाय. आनी त्यो बसवण्यो त्यो निजकसो देव म्हणून आमकां तूं सांगताय सगळ्या. त्या खातीर तुका आराधन. तूं फटकी न्हय मनशां बरी. मनशाक थोडे फावटी आपल्या फटकेपणान जावं येत या थोडे फावटी आपल्या अशक्य वरवीं मनशापणा वरवीं जावं येत देव बसवण्यो पाळूंक जायना. पूण देव विश्वासी सदैव तूं तुज्या उतरान तूं बांदचो तुका आनी तुज्या नांवान सोपोत घालून सांगचो इन ब्लेसिंग आय विल ब्लेस यू म्हूण सांगलो देव. आनी आमकां दिल्ल्यो बसवण्यो सकट तूं जारी करचो देव. त्या खातीर तुका अर्घ दिता. ह्या सभे खातीर तुका अर्घ दिता. ह्या सभेन तूं कितें करता आसाय त्या खातीर तुका अर्घ दिता. बाबा पवित्रज्ञा तूं हांगासर आसाय. तूंच आमकां सोदोवंक. तूंच आमच्या काळजांत उबय. आनी हो वेळ तुज्या हातांत आमी दिता. तुका महिमा सोम्याक महिमा जावची. बापाची खुशी करचें. जेजूक महिमा जावचें. तीच तुजी सेवा आमकां साथ दिवंक कर. म्हज्या उतरां मनीफात आनी आमच्या हर एकल्याच्या हांगा आसलेल्याच्या आनी म्हज्या काळजांत ताका तुज्या उतराक स्पंदन करचें. प्रतिक्रिया दाखोवची. ते गौरवान आमी करता आसतना तुका महिमा जावं मागता हांव जेजूच्या पवित्र नांवान. आमेन. आमेन. मिशन संडे आयचो सो संडे जावन आसा. तर सक्ती आमी पळोवया मिशन संडे म्हळ्यार आमकां कित्याक तो इम्पॉर्टंट.
मिशन संडे म्हणटसर आमी कितें आमी जाणा जावंक जाय मिशन संडे म्हणटसर आमी आमकां सांगीत what is mission Sunday? Mission Sunday is nothing but a day set apart to remember the very purpose why we are living in this world. त्या संवसारांत आमी कित्या खातीर जियेता जेजू कित्या खातीर जेजू आयिल्लो आनी ताणें कितें केलें त्या कुर्साचेर आनी त्या कुर्सार ताच्या मरणा मोरीफात आनी ताच्या पुनर्जीवनपणा मोरीफात तें बॉक्सांनी मेळिल्लें आमकां आमी कम्युनिटी वेळाचेर ध्यान केलें आमकां मेळा जाय जाल्ली शिक्षा आमकां मेळा जाय जाल्लें तें मरण आमकां केदाराय बघून आसा जाल्लो तो वेगळो आसा राखे पर्यंत उंचे तसलो तो सगळो जेजून बगलो जेजून आमचो बदली तो जालो आनी ताणें आमचे खातीर दार उगडलें एकवटाचें फेलोशिपाचें बापा सांगता सर्गीच्या पवित्र देवा सांगता मुखार रावूंक जेजू थंय येवन रावूंक आमकां साध्य जावचें ती बरी खबर तें आमकां मेळिल्ली ती आमचे खातीर दवरच्याक न्ही पगार ती घेवन दुसऱ्याक ती पावोवचे खातीर जेजू कसो संवसारांत आसलो की तशेंच as the father sent me so send I you ताणें सांगिल्लें देखून तें करच्या खातीर आमकां दिल्ली ती जबाबदारी उडास सो दीस नांव आसा मिशन संडे सो तेसो जो दीस एक दीस न्ही आमी थोडे फावटी दीस ते प्रत्येक दवरता कित्याक म्हळ्यार आमकां उडास जावचे खातीर आमी विसरता मस्त फावटी त्या खातीर उडास हाडचे खातीर तो एक दीस ते थोडे दीस आनी तो एक म्हयनो आमी प्रत्येक करता आसतना देवा तुवें कितें आमच्या अधीन ओपसी लायली तूं सर्गाक आसतना ताणें शिसांक सांगलें तुमी वचून सगळ्या संवसाराक वचून शीस करा म्हणजे सुवात प्रगट करा आनी एक देवाचो सेवक अशें एक काणी रुपान अशें सांगतालो जेजू सर्गार फाटीं गेले तेन्ना थंयसर आज मोठ्यान ताचे लागीं विचारलें की तूं तुजें काम संपतलें आनी तुवें आतां सभेक तुज्या सभेक ती जबाबदारी वचून दिलाय तुका धैर्य आसा की तें करतात म्हूण सांगून या ते सर्व दीस जाल्यार तुका दुसरें एक प्लॅन आसा की आमी सगळें मॅनेजमेंट शिकिल्ले सगळ्यांक आमकां गोत आसा देर इज प्लॅन बी इफ द प्लॅन ए फेल्स देर इज ए प्लॅन बी ते चिंतनाचेर विचारतात डू यू हॅव अ प्लॅन बी And the Lord says, no, I don't have a plan B because plan A will succeed. I trust my people. They will do what I ask them to do. म्हणून तो सांगता ते आमी आज देवान कितें आमचें तें केलां की ताचे खातीर अर्गत नासतना आमचें तसल्या नाफो आसल्ल्यांक ताणें विंचलें उखल्लें ताणें प्रत्येक केलें आमच्या की चड मानेस्त चड जाणवायेचें चड प्रख्यात चड उलोवंक शांती आसलें तसलें स्टेटस आसलें तसलें तांकां ताणें विंचूंक ना विंचलें जावन पुरो थोड्यांक पूण तें खातें जाता आसतना आनी तांणी ताका समर्पण दिता आसतना ताच्या शातेचेर ते वळखून रावनातलें जाल्यार तांकां विसल्यात जावं पुरो पूण आमचे तसल्यांक शाती घातल्ल्यांक लिस्ट म्हूण आसल्ल्यांक प्रयोजनाक पडनातले थोड्यांक संवसारांत पळोवचे रितीन देवाच्या दृश्टीन न्ही पूण तसल्यांक देव विंचता ताचे खातीर जानवान बगलेल्यांक करूंक जाय नासलें करचे खातीर किरकोळ म्हणून दिसलेल्यांक वर्ताय म्हणून आसल्या पैकी करूंक जायना तसलें करूंक किरकोळ म्हणल्यार मुखांतर करूंक व्हडांक जायना तें तसलें ल्हाना मुखांतर करूंक कोण ताका अवेलेबल आसा तांकां तो करूंक तर आयचो दीस तो दिसा वचोन तो दीस म्हणटा आसतना देवान कितें आमचे खातीर केलां तें आज ताचें तो कसो संवसारांत आशिल्लो की तशें आमी आज ह्या संवसारांत ताचे हात ताचे पाय ताचे दोळे ताचे काळीज ताचे सगळें घेवन ताचे वसोंक आनी ताणें कितें दिल्लें गी ताणें कितें केल्लें गी तें व्हरून पावूंक आयकनातल्यांक आयकशें करूंक बगूंक साथ जायनातल्यांक बगीशें करूंक आमी ताचे सेवक ताची भुरगीं ताचे सकाळी प्रत्येक संगीत तुझ्या मोरकार आमचेर म्हळ्यार आमी आराधनाच्या वेळाचेर तें आतां बसून आसतना आमी परतून सांजची घर जावन आसा देवा तुज्या संगीत आमचेर मोर तूं घाल कित्याक आमी वेता आसतना आमी फकत उतरां उलोवंक नाका तुमकां पावलांक सांगलें तुमचे मुखार हांव येता आसतना म्हजी उतरां ती मनशाच्या जानवायान भरलेली आसली
जसली नाही असली पगार ती जाऊन असली सकत ती जाऊन असली पवित्र अभिषेकात वचून अभिषेकाविषयात आम्ही शिकून असावं आणि हे अभिषेकांत आयसो दीस आम्ही पळयत आसतना लूक चॅप्टर 4 वर्स 18 अशें जेजू सांगता अभिषेका विशयात आणि ते उतार करतून आम्ही पळोवया मुखार आम्ही या देवाचो प्रेरक मुजेर आसा की ताका दुखमळ्याक बरी करपार परगट करूंक आमी सांवाचो दीस म्हणटा आसतना बरी करपार परगट करूंक आमकां देवाच्या आत्म्यान मागलां म्हणल्यार आमी म्हणटाव जाल्यार आमचे तावन ती बरी करपार ती वसोंक आसा ती वसोंक आसा वसना जाल्यार तर आमचे कडेन ते तो अभिषेक आसा म्हणल्याचेर आमी क्वेश्चन मार्क घालूंक जाय खंयची सेवा करूंक आमकां देवान अभिषेक दिला आमी म्हणटाव जाल्यार त्या सेवेचें प्रतिफळ त्या सेवेचें फळ आमच्या जिवितांत दिसून येना जाल्यार तो अभिषेक आमी म्हणटाव ना म्हणजे ते तो अभिषेक ना म्हणजे तो आसलो जाल्यार आमी कळून घेतलो आमी ओके ते आमी उडास दवरया सो त्या ह्यो संगती हांगासर बरयल्ल्यो त्यो संगती करूंक ताचे सभेक ताणें आपयला म्हाका आनी तुका आपयला दे विल नॉट फेल जेजून दुसरे प्लॅन बी करूंक ना आज पडव्याक आमी सुटल्यार आज पडव्याक धाडटा म्हणटाले ते प्लॅन करूंक ना त्याच खातीर कॉर्नेलियस आमी उडास दवरया ताका आज पडवो येवन सांगता म्हाका करूंक जायना म्हज्या किंमत काम आनी एकल्याक सोंपून दिला कोणाक पेद्रूक दिला तुवें वचून पेद्रूक आपय जाय आनी पेद्रू तुका ती वाट तुका संपलो आनी कॉर्नेलियसाक ते काम करूंक आनी साथ केलें कोणाक पेद्रूक धाडून ती सेवा देर इज नो प्लॅन बी आज आमी आमकां सांगया आमी ती जावन आसा ताच्या हातांनी ताचे पांय ताचे काळीज ताचे तोंड ताची जीब आमी सगळ्या करीत कोणूच ती ते उतार घेवंक शकचे नात 2 Kings chapter 4 verse 6 आमी पळोवचे जाल्यार ते एनॉयंटींग विशयान हांव सांगते आसा एनॉयंटींग इफ chapter 4 verse 6 तुमकां उडास आसा जाल्यार what happens there एका वेगवेग एलिशा थंयसर ते तेलाचे एक अजाप तो करता आमचो बसवण्या पळसो आय वॉन्ट टू रीएम्फसाइज दॅट आराधनाच्या वेळाचेर म्हणटा आसतना ते सोप्यान म्हज्या काळजांत एक विशेष एक उडासाक हाडले तो बसवण्या पळसो He took me back to my Delhi days when there was a prophecy and said, I will not forget. And हांव हें सांगता आसतना तुमकां सांगूंक आशेता तुमकां एखाद्या वेळा देवान कितेंय बसवणें केलां जाल्यार He doesn't forget. Many times we forget, but He doesn't forget. He will bring it to pass. He will bring it to pass. तो करचो देव जावन आसा देखून आमी आमकां उत्तेजीत करया He will do what He has promised. He will never fail. Chapter 4 verse 6 थंयसर आमी पळयता ते तेल ते वळत रावचे जाल्यार कितें करी जाय जाल्यार त्या बिलबीन आयदनां तिका मेळा जाय जाल्ली आनी एका आयदनान तिणें वतीत रावच जाय जाल्लें as long as there were vessels for to be poured into the oil kept on flowing आणखी आयदनां आसलीं जाल्यार आणखी थंयसर तेल आसता आसलें पूण केदारां तें तेल बंद जालें आयदनां रावलीं केदारां खंयच्या की आमकां देवान अभिषेक कर म्हणटा जाल्यार अभिषेक केला जाल्यार आमी तें काम करना जाल्यार तें तेल थंयसर मुक्तोन येता डू यू हियर मी चर्च खंयच्या खातीर तुका अभिषेक केला अभिषेक तुजेर मागता जाल्यार तें तेल तुज्या जिवितांत आसा जाल्यार केदोळ उर्सर तें करते रावता केदोळ मात्र तें तेल येतलें ना जाल्यार तें तेल स्थगीत जातलें उरतलें इट विल बी ओनली फाटलें तें हिस्ट्री आमी सांगचें तशें आसतलें हांवें तशें केल्लें पूण आज कितें करनाय म्हळ्यार हांव कितें बी जालें म्हज्या जिवितांत म्हाका इल्लेशें दुखलें या म्हजी इल्लीशी आशा जाली ह्या पातकान पडलो टुडे गॉड वॉन्ट्स टू रेस्टोर पुनर्स्थापन करताय तूं समर्पिल्लें तुका पुनर्स्थापन करताय तूं नव्यान आमकां आराधनाच्या मोदेगांत देवान कितें उलयलो आमचे कडेन तेंय आमी घेवया ह्या आयच्या संदेशाच्या वेळाचेर अभिषेक जायच जाल्यार देवान कितें आपयल्लें
सुवार्थ आम्ही प्रगट केले करते रावल जाल्यार मात्र ते काम आमचे काम जातले आनी त्याच खातीर आमकां आपयल्लें आनी ते करूंक आमी सांगया सोम्या कडेन सोम्या परत तुजो अभिषेक म्हजे देवाळाचो कर परत जळय म्हाका परत तुजे खातीर उठोन परजोवंक साध्य कर म्हाका म्हूण ताका आमी सांगया लूक चॅप्टर 19 वर्सेस 10 to 11 आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर जाकेसाच्या विशयांत आमी पळयता जेजू कित्या खातीर आयिल्लो जेजू आयिल्लो सुटलेले सोदून पाटी बापाक जोडून दिवचे खातीर पातक्यांक पाटी हाडचे खातीर कालच्या दिसा एक कथा आयकोन आसूं स्वीट सावंडान तुमच्या वर्शीप टिमा कडेन ते शेअर केलें ताचें उतर हांव पळोवन आसलो आनी थंयसर ते सांगता ऑर्फन्स आशिल्ल्यांक to make them sons and daughters. सांडून गेल्ल्यांक परत बापाक दिसून हाडचें. Anointing is for that. To make us, the Son of God became a Son of Man, so that we, the sons of man, may become the sons of God. एका देवाच्या सेवकाचं. Sometimes, Son of God became Son of Man, that we, the sons of men, may become the sons of God, daughters of God. आणि ते करचे खातीर चुकून गेल्ल्यान पाटी हाडचे खातीर बापाय सांगता तो संबंध पाटी दिवचे खातीर बाप म्हणून सांगोक अब्बा बाबा बाबा म्हणून देवाच्या सगळीच्या तो संबंध आमकां दिवचे खातीर आमी 19, 9 and 10 म्हणून चिंता चॅप्टर 19 कोणा विशयांत आमी वाचता थंयसर जाकेसाच्या विशयांत एकलो मोठो मनीस ताचे सखी ताकाच तितले एक बरो अभिप्राय नासलो समाजान सगळ्यांनी ताका पयस केल्लो कित्याक म्हळ्यार तो सुंका घात आनी तो म्हणटो ताका मस्त आनी मोठो म्हण तमाशे केले जावन तसलो एकलो मनीस तसलो वन ऑर्फन वन आउटकास्ट वन रिजेक्टेड. So the Son of God comes that way. तेन्ना ताच्या काळजांत एक आशा भोगता ताका म्हाका पळोवंक जाय जेजूक म्हाका पळोवंक जाय आमचे पैकी कितल्या जाणांक जेजूक आमकां पळोवंक जाय म्हणून ती आशा आसा परतून परतून ताची सोपाय ताच्या महिम्याक आनी तो वचून थंय आसतना चड पळोवचो ओमनिशियंट स्वामी आपल्या दैवीक दिसतील ताका पळयता दुसऱ्यांनी कोणूय पळोवना ताका रुखार सोडला तो एकलो चिंतता म्हाका कोणूय पळोवना दुसऱ्यान पळोवच्या पयलीं हांव रुखार सोडून जेजूक एक फावटी पळयता सगळो पूण जेजू ताका पयलेंच पळयता आनी थंयसर पावता आसतना थंयसर रावता आनी तो वयर पळयता जागे वचो जीव एक फावटी कालो बिलो जाला म्हणना हांव शिकून पडलो म्हणून समो तो कितें म्हणटा चिंतलें कोण ना ताणें पूण तो सांगता जागे वा तूं सगळो ये आज म्हाका तुमगेर येवंक जाय सर आनी तो थंयसर वता. That is the purpose for which the Son of God came. To heal the broken-hearted, to give status to those who are outcasts. भायर आउटकास्ट करून उडयल्ल्यांक निराकरिल्ल्यांक तांकां लागीं हाडचे खातीर आनी थंयसर गेल्ले जाल्यार तो सांगता 9व्या वचनांत आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या कित्याक हो अब्रामाचो पूत निजाकी मनशा पूत सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हणून आयला आज ह्या घराण्याक बाचावी आयल्या. एक दीस आमचे विशयांत कितें सुंदर सोम्याक विचारलें म्हणजे विशयांत मस्त वर्सां पयल्यान ताणें तें सुंदर विचारलें आज ह्या घराण्याक बाचावी आयल्या. आमच्या वेगळे मस्त जाणांक हांगा सगळें त्या सगळ्यांक जावया आमकां तो अनुभव आसा तरी एकल्याक तांची एक काणी आसा तांची एक जिणी आसा तांचे एक गणीत आसा तांच्या जिणितांत त्या एका दिसा जेजू आमकां भेटलो मुखामुखी आमी ताका जाल्या ओगी ते तुमीच जाप दिजय पूण ल्हान करून कोणी सांगचें
पूण तुम्ही त्या पुत्राक तुम्ही जाप दिता तुमकां ती भेट जावना जाल्यार त्या भेटे खातीर आशेव्या मागया आनी ते अनुभवांत पळोवंक तें साध्य जावचें तुमी करा. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. म्हज्या विशयी हांव परतून तें सांगूंक सोदतां. हांव एक धार्मीक पातकी जावन आसलो. कित्याक धार्मीक पातकी म्हणजे कित्याक हांव म्हाका मस्त देवास्पण आसलें. मस्त देवास्पण करतालो. सादें जाल्यार देवा तरी एक फावटी इगर्जे करतालो, मिसाक करतालो, देवास्पण करतालो. तसं कितें देवाक हांव तरी हांव देवाक हांव मस्त पयस आसूं. देवान म्हजेर कापड दाखयलें. म्हाका ताणें न्हेसलें. म्हाका ताणें आपटलें. म्हाका ताणें हांव दुसरे कडेन गेल्लें जाल्यार हांव हांगासर फस्ट म्हजी टेस्टमनी सांगची जाल्यार सगळी टेस्टमनी न्ही जस्ट सम पॉयंटर्स पास्टर सॅम न्यू लायफ फेलोशीप स्टार्ट करून मंगळुराक येता आसतना ताका मेळिल्ल्या पयल्या मनशां पैकी हांव एकलो जावन आसूं. मिलाग्रीस चर्चाक कॅरिस्मॅटीक ग्रूप हांव चलोवन आसतना आमचो जॉन बाय नंतरचो जॉन बाय यो फादर इन लॉ तो पास्टर सॅमाक घेवन हांवें लीड करनासले त्या एका मिटिंगान तो आयलो फाटल्यान बसलो. पुरो मिटींग जाल्या उपरांत म्हज्या सांगता मेळ्ळो. आमची सांगता वळख जाली पूण ती वळख सांबाळ दवरूंक म्हाका आसात जालें कित्याक म्हजेंच आय हॅड माय ओन फियर्स, आय हॅड प्रेशर्स फ्रॉम द चर्च दॅट आय वॉज पार्ट ऑफ. सो चुकोवन आमचे ते सांगात इल्ल्या तेंपान तो तुटलो. पूण हांव म्हज्या बुकल्या शिकपा खातीर दिल्ली वता आसतना थंयसर देवान एका पंजाबी कन्वर्टाक म्हाका मेळूंक लागलो मेहरबान चावला म्हणून म्हाका उडासा घेता. त्याच जाग्याचेर आमी आराधन करतना आमचो गोविंद रीड करनासलो तो मोदें कालें सांगूंक लागलो आनी तेन्ना देवान म्हाका आत्म्यांत त्या एका गणिताक फाटी व्हेलें आनी देव त्या वेळार म्हजे लागीं उलयलो आनी म्हणलो तुका कळीत आसा की मेहरबान चावला तुवें शिकोवंकेच्या त्या इन्स्टिट्यूटान कित्याक आयिल्लो म्हणून सांगो आमी तुजे खातीर ताका धाडलो. Many times we forget. वस्तू कुठे आम्ही विसरत आहोत. देव आमकां उडासा काडटा. Somebody prayed for us. म्हजे खातीर पास्टर सॅम आनी ताची फॅमिली इवन बॉम्बे पास्टर जोसेफ आनी सबाज म्हजे खातीर मागून आसली आनी हांव दिल्ली गेल्ले जाल्यार देवान म्हाका सोडूना. म्हाका धरलें म्हाका ताणें हांव ताचे चडशी येता म्हणसर म्हाका ताणें सोडूना आनी म्हाका एक शीस जावन म्हाका सेवेक ताणें तरबेत केलो थंयसर. त्या जाग्याचेर म्हजो म्हाका शीस केलो ताणें. त्या जाग्याचेर म्हाका ताच्या सेवेक ताणें आपयलें. त्या जाग्याचेर म्हाका ताणें भरलें. म्हाका ताणें तरबेत करूंक दुसऱ्या जाग्यांनी ताणें धाडलें. मस्त मलेशियाक वेचे बरी केलें, UK स्कॉटलंडाक वेचे बरी केलें, श्रीलंकाक वेचे बरी केलें आनी म्हाका ताणें तरबेत केलें. कित्याक सांगता हांव कित्याक ना आमकां बरी एकल्याक तरी एकल्याच्या त्या आमी ताची भुरगीं जावच्या ताच्या फाटल्यान कोणाची मागणी आसा, कोणाची एक सेवा आसा, कोणाची एक विधेयपण आसा, कोणाचो सॅक्रिफायस आसा. तांणी तोच येवन सुवार्थ दिल्ले वरवीं आमी आज कितें आज सुम्या थंय जावन आसा ताच्या कृपे वरवीं वय पूण आनी एकल्याच्या सॅक्रिफायसा वरवीं विधेय जाल्ले वरवीं कित्याक सांगचें कित्याक म्हळ्यार आज तेच संबंध आमकां आसा. He has called us so that we can go, we can pray, we can send somebody, we can give. आमचें विजन कितें जावन आसा go and give न्यू लायफ फेलोशिपाचें आमी वाडोवंक आत्म्यांत वाडोवंक ताच्या सांगवायेंत वाडोवंक ताच्या कृपेंत वाडोवंक वाडत रावंक आनी मोठी जावन फॅट जावंक की न्ही हांगा येवन बसोवंक की आमकां देवान आज मस्त हांगा ताणें हाडलां आमकां बरें करून आराधन करूंक एक बाग ताणें दिला. पूण आमी तरी एका आयतारा दीस हांगासर येवन बसता जाल्यार बसून पाटी घेता जाल्यार थोडो वेळ सतत पावता जाल्यार आमी पाटी घेता जाल्यार आमी कितें देवान आमकां आपयलां की ताचें तें आमी करते ना. आमकां ताणें हांगासर येवन बसोवंक मात्र आपवंक ना. आमकां ताणें सांगलां वसा आनी परगट करा, वसा आनी शीस करा, वसा आनी तुमी आमी पळयले बरी तुमी पळया, त्या जाग्यावांक पळया, त्या पातकी स्त्रियेक पळया, त्या तोंडांक पळया, त्या कुड्ड्यांक पळया, तांकां पळया, तांकां हांवें कितें केलां म्हणून तें तांकां सांगा. तें जाल्यार मात्र कितें हांवें तुमचे पळय केलां म्हणून तें तांकां पळोवंक जातालें.
this is खुशी, this is आशा. I don't have a big plan B म्हणता सोमी, because I trust you. I trust each and every one of you. He trusts me. आम्ही त्याका मस्तपटी सगळा गेला. मस्तपटी सगळा गेला. पण वेळ it doesn't delay. मस्तपटी वेळ होत ना. वेळ तो बदली जाता. एक दीस वेळ मुक्त जातो. आमकां मुक्त जातलो. आणि आम्ही कोणाक सुवार्थ दिवंक आसा न्ही तांकां वेळ मुक्त जातलो. It will be too late for many. It will be too late. देखून आज मिसाव सांगले. एक मिसाव देवान आमकां दिला. ते मिसाव आमी पोताक पावूंक आसा. हांव दिल्ली आसतना एक उडास जाता म्हाका. 1989 I was working in East Delhi. थंयसर आसतना वेंडर डेव्हलपमेंटान हांव काम करतालो. परचेस एंड वेंडर डेव्हलपमेंट. आनी कामाक आसतना एका फॅक्टरीक वचोन म्हाका वचचें पडलें. थंयसर शीट मेटल कॉम्पोनंट्स ते करताले. Horns and our company used to produce horns, vehicles and horns करचे the sheet metal components. थंयसर हांव ते प्रोक्यूर करूंक हांव थंयसर गेल्ले जाल्यार थंयसर एकलो प्रायस मनीस आसलो. सो ओनर आनी त्या फावटी हांव ताका थंयसर विजीट करता आसतना ताचे सांगात उलयता आसतना हांव ते आमचे ऑर्डर प्लेस करता आसतना म्हाका परतून म्हज्या काळजान बगलें ताचे कडेन सुवार्थ सांगलें जाय म्हणून. I could not bring myself. म्हाका देर पावलें ना. म्हाका सांगून पूण ते जाल्यार फ्रीडम आसलें. आयच्या दिसा बरी न्ही. ते जाल्यार फ्रीडम आसलें. ऑर एटलिस्ट हांव थंय त्या एका अधिकारान थंयसर गेल्लो. हांवें ऑर्डर दिवचें ताका ते प्लेस करचें. सो ही वूड हॅव लिसन्ड. बट आय डोंट नो. आय कुडंट ब्रिंग मायसेल्फ टू शेअर द गॉस्पल विथ हिम. म्हाका लस बगली जावेत या देर पावना जावेत बेनिस्त जावेत खंयच्या वरवीं म्हाका ते आखरेक ते म्हणजे ती एक भितरली ती एक ताळो तो ताळो हांवें आयकूंक ना. हांव गेलो पाटी कंपनीक गेलो. हांवें म्हजे इतल्याक सांगलें आनी एक फावटी सांगता सोमी हांव ताका आनी एक फावटी म्हूण सांगो. एंड देन आय फॉरगॉट फॉर सम डेज एंड आय नेवर हॅड टू गो. ती वचोंक म्हाका अवकाश मेळोंक ना. नेक्स्ट हांव येता आसतना ते ऑफिसांत हांव भितर येता आसतना त्याच जाग्याचेर त्या टेबलाच्या वयर तसो फोटो आनी थंयसर फुलां घातलीं. ते हिंदुवांचे फुलां घालतात न्ही. प्रत्येक दिवो तो पळयत रावड आसलो. देवा हांवें तुका तुजो दावो हांवें आयकूंक. वेळ मुक्त जाता. वस्तू फावटी वेळ मुक्त जाता. थोडे फावटी आमकां मुक्त जाता. आमकां ते परतून अवकाश मेळना. थोडे फावटी कोणाक हरशीन आमकां देव धाडूंक आशेता की तांकां सुवार्थ दिवंक आशेता की तांकां ती सुवार्थ मेळोवंक साध्य जायना. त्या खातीर आज देव आमचे कडेन उलोवंक दिया. मिशन संडे दीस आमी व्हरोंक आसा. आमी सुवार्थ दिवंक आसा. आमकां जायना जाल्यार आमी दुसऱ्या कडेन तांच्या खातीर मागया. एटलिस्ट लेट अस कीप ऑन प्रेयिंग टील दे आर रेडी. आनी कोणाक तुमी तांकां तांचे धरया. So the mission Sunday is all about we ourselves going or sending somebody else on our behalf. ते आमी करून आमकां साध्य जावंक देव आमकां कुमक करून दी. कालच्या रात्रीक हांव तयार आयकत नासतना म्हजी दिश्ट एका बुकाचेर गेली. आनी त्या बुकाचें नांव जावन आसा थ्रू गेट्स ऑफ स्प्लेंडर म्हणून सांगून. हो सुपर नो बूक. आनी हें घडिल्लें इन द 1956 त्या 50 थ्रू गेट्स ऑफ स्प्लेंडर. हांव चिंतीन हांगा कोण आयकी ह्या विशयाचेर करीत आसा म्हणून सांगून. थोड्यांनी आयकलां जावं जिम इलियट म्हणल्यार एका व्यक्ती विशयाचेर आयकलां जावं. Not sure, but I presume that nobody knows about this story. 5 तरणाटे आसले. थोडे तांतले पायलट, थोडे
दुसरे काम करतले टेक्निकल हातून तांची नांवां जस्ट फॉर द रेकॉर्ड आय वॉन्ट टू से एकलो जिम इलियट, पीट फ्लेमिंग, एड मॅकॉली, नेट सेंट एंड रोजर युडेरियन. हे ते एक जण तरणाटे बिगड जाग्यांनी ते आसले पूण तांच्या सगळ्यांक एक आशा आसली. They were motivated by something in Revelation chapter 5 verse 9. Things are Amiya. Revelation chapter 5 verse 9 and chapter 7 verse 9. So mi amjak de ule mun samya mi angas asli. Ay so this west so naka. So mi atyo ule se amka. आम्ही असं लेबर उरोंक नसो आमकां तुवें बदली जाय आमचें नांव तुवें तुज्या नांवाक महिमा हाडी जाय आमकां उपयोगसी जाय सभा जावन उपयोगसी जाय हर एकल्याक संदेश आमकां उपयोगसी जाय म्हणून आमी आमचें मागणें जावं दी. चॅप्टर 4 वर्स 9 अशें सांगता. No, sorry, chapter 5 verse 9. कोवळो घेवन ते सकड एक नवें गीत गावन म्हणाले, कोवळो घेवंक आनी ताच्यो मोरी फोडूंक तूं सुयोग्य, कित्याक तुका जीवशी मानलो आनी तुज्या रक्तान सर्व कुळयां देसां भासां आनी जनगतां देवाक जण तुवें मोला घेतले. तांचे वरवीं आमच्या देवाची याजकी सेवा करूंक एक रायल घराणें घडलें. तांचे तांकां त्या उतरांत हांव तांकां हर एकल्याक देव उलयलो. कितें सर्व कुळयां बेसां भासां आनी जनगतां देवाक जण तुवें मोला घेतली. आनी चॅप्टर 7 वर्स 9 हें जाता कोणाचें न्ही मेजूंक 7 दिनां तितलो व्हड एक लोकांचो हांवें देखलो. तांचो सर्व देसां भासांचो आनी जाती खातीरचो लोक आसलो. हांगासर दोनी इंग्लिशान कितें म्हणटा सेज ऑल नेशन्स, किंड्रेड्स एंड पीपल एंड टंग्स. हे सर्व विंगड डायलेक्ट्स उलोवन हर एक आसा. आमी संवसारांत आमी पळोवचें जाल्यार कितलेशे जण आसा तांचे खातीर एक बर्डन सुमें आनी त्या 5 तरणाट्याच्या विंगड जाग्यांनी आसले ते एकामेकाक मिराकलस दे मीट गॉड अरेंजेस दॅट दे मीट दे शेअर देयर हार्ट विथ वन अनदर एंड दे आर टॉकिंग अबाउट ते उलयतात एकामेका कडेन आनी ते एका जाग्याच्या विशयांत तांकां देव बर्डन घालता. आनी ते इक्वेडर फॉरेस्ट थंयसर आदिवासी बुडाकट्टू ट्रायबल्स तांचे आनी एक ट्रायब ते सिलेक्ट करतात. मस्त ट्रायबा पैकी एक ऑका म्हणून AUCA ट्रायब तांचे खातीर ते सिलेक्ट करतात. ते वचून ते पावोवंक आनी ते बिकॉज दे वर पायलट्स दे बिल्ड देयर ओन स्मॉल प्लेन आनी ते थंयसर वेतात. ते मागोवन तांकां नवेच काजारी जाल्ले कोणाक ल्हान भुरगीं आसात कोणी एकल्याची पती नांव चिंता गर्भेस्त आसली तसली पूर ते सांगाता मेळटात आनी ते चलतात त्या जाग्याक सुवार्ता प्रकट करून. तांकां तांची भास गुंतुना. ते तांच्या त्या शेजारच्या एका जाग्याचेर थंयसर ते पयले वचून तांची भास ते शिकोवंक ते प्रयत्न करतात आनी भास शिकल्या उपरांत मागीर ते त्या जाग्याक ते वेतात. ताची सगळी काणी तुमकां सांगूंक म्हाका टायम पावना आनी म्हजे इमोशन्स ते सांगचे तितले ते साध्य करचे ना म्हणून हांव चिंतता. हे आखेर करूंक हांव त्या काणी आखेर करूंक हांव सांगते आसा. ते 5 जण आक्वा त्या आदिवासीच्या मोदें थंयसर सुवार्ता ते ओर्नुवेचे ते 5 जण मारतीर पडटात. नॉट अ सिंगल वन एस्केप्स. फर्स्ट ते फ्रेंडली जावन ते कितें तांकां दीत आसतना ते तांकां स्वागत करतात आनी देखून ते वचून थंयसर देंवतात थंयसर रावतात. रावले ते फाटी येनात. तांची 5 मोडी 4 मोडी फाटी मेळटात. एक न्हंयतल्यान ते वेचे पळयतात. मागीर लास्टाक तेंचेच मनीस ते 5वे मोडे थंयसर ते ताका समाधी करतात. वॉट इज थ्रू गेट्स ऑफ स्प्लेंडर? Gates of Splendor is the story of the surviving wives, widows of these 5 men. They go back to their place.
त्या जाग्याक परतून ठेवत ती सोडणार ती वेतात थंयसर वेतात हे 4 जण तांची कुवळतांनी कागदां बरयल्लीं तांचे ते अनुभव तांकां ते रात निमाणे घडये तांकां कितें जाता म्हणलें तांकां कळीत आसलें ते सगळें ते बरोवन घाल्लें ह्या बुकांत मेळटा आसा पूण एक मात लास्ट एक उतार म्हाका ते मस्त टच जालें तें वाचूंक सांगता एकट्याचे त्या जिम एलियटाच्या ल्हान दुवेन शी रायट्स दीस आफ्टरवर्ड्स आनी तें म्हाका वाचूंक जाय जें ते बरयता अशें टुनायट बेथ म्हळ्यार ते ताची धूव जिम एलियटाची बेथ प्रेड फॉर हर डॅडी इन हेवन and asked me if daddy would come down from heaven to get a letter she wanted to write him. I said he can't come down, he is with Jesus. She said but Jesus can help him come down and God will take his hand so he won't sleep. एकंदरीत त्या भुरग्याचें त्या बाळशाचें समजोवचें तितलें सकत नासलें तितल्यान सांगिल्लें त्या बाळशा सांगता हांवें डॅडीक एक लेटर बरोवन दवरलो तें वाचून जेजू ताका धाडीत की हांगासर जेजू तसो हात धरता न्ही थंयच्यान वयता देंवर येता आसतना ताका तो पोटान घातले बरी तो ताका सांबाळटलो म्हणून तेन्ना ते भुरगे सांगता आनी हे सॅक्रिफायसाची काणी थ्रू गेट्स ऑफ स्प्लेंडर वैभवाच्या त्या एका दारांतल्यान म्हूण सांगून त्या बुकाचें नांव तांतल्यान ते भाशा जातात सरकार आनी तांचो तो वावर तो व्यर्थ जायना पूण थंयसर आतां थंयसर एक सभा आसा थंयसर एक मिशन स्टेशन आसा थंयसर तांचेच लोकांक ते तरबेत करतात आनी त्या दुसऱ्या मस्त जण ट्रायब आसात ते दिवशी मारचे तसले एकामेकाक दिवशी मारचे तसले थंयसर सुदारण येते आसा आनी देव काम करते आसा मिशन संडे इज अबाउट गोईंग वेर नोबडी गोज टू द अनरिच्ड प्लेसीस देखून आमचें मिशन जावन आसा आमी वचोंक आमकां तसलें इतल्या कश्टाचे जागे ना आमच्या देशांत मस्त जण आयल्यात मस्त जण हांगासर मरण पावल्यात आमचो देश स्पेशल जावन आसा मोगाचें न्हू आमच्या देशा खातीर आमी मागीर मस्त जणांक हांगा तो सोडून वचोंक बोंड जाता जागे पूण थोड्यांक आमकां तें बर्डन दिल्ल्यांक आमकां हांगा रावोंक चड आशा आसा कित्याक आमच्या देशांत देवाचें काम जरी जाय हांव योग्य आसतलो ते लागीं ताणें विचारलें मस्त जाण हांगा आयिल्लीं ती पाटी वचनात कशें म्हणे हांगा रावून हांगाचें सिटीजनशीप घेतात don't you want to try? I said no. God has called me to this nation. ह्या देशा खातीर म्हाका हांवें आपयलां एटलिस्ट आतां हांवें पाटी वचचें सो वी केम बॅक वी डिसायडेड वी कम बॅक आनी हांव दिल्ली आसतना ह्या सगळ्याक मान म्हणल्यार म्हाका सांगिल्लें ताणें God will take you back to your own people. देव तुका तुज्याच लोकां मदें व्हरतलो हांवें चिंतूंक नासलें हांव हांगासर मंगळूर शहराक परतून पाटी येता म्हणून आज तुमचे मन मदें हांव आसा हांगासर त्या एका प्रवचनाचें फुलफिलमेंट आमचे बसवणे आमकां केल्ले बसवणे खंयचेच देव विसरना पूण आमकां आमचे कडेन तो मोल विसरता ह्या एका टेस्टिमनी मुखांतर ह्या टेस्टिमनी मुखांतर ह्या म्हज्या टेस्टिमनी मुखांतर तुका खंयचें एक उत्तेजन जाता जाल्यार मोगाच्या उडास दवर तुजे खातीर कोणेंय मागिल्लें तुजे खातीर कोणेंय मस्त पेसाडिल्लें तुजें तुवें ताका नाका म्हणटना तुवें धांवडायलें त्या दारांत तुजे फाटल्यान येवन तुका सुवार्ता दिल्ली आनी ते हांव आज देवाक वळखता ताणें केल्लो सॅक्रिफायस ताणें केल्लो वाडयलें तें रगापेर तुज्या जिवितान काम करूंक शकला तर दुसऱ्या विशयाची चींत तुज्या कुटुंबाच्या विशयान चींत तुज्या फ्रेंड्सा विशयान चींत they may not get enough chance many आमी मस्त जाण सबार ते अवकाश होटावन घेतात हांवें मस्त होटावन घेतात आज आमी सगळ्या कडेन सगळ्या बक्षी आमकां पूण आमकां परत जाता जाल्यार परत आमकां ते अवकाश पाटी मेळचे बरी तूं कर नाजाल्यार आतां दिवचे अवकाश आमकां ते आमी ते होकडावन घेवंक तूं सोडनाका Yesterday I was listening to one song this is the moment म्हणून सांगून आनी तातूंत देवान ताच्या लोकां कडेन आराधन करच्या त्या
आराधनाच्या मोदकात देव उलोवन सांगता ताच्या लोकांकडे तो सांगता दिस इज माय होली प्लेस दिस इज द मोमेंट दिस इज द आवर You are here in my presence. वो जाऊन असं घडी ये वो जाऊन असं वेळ ये जाऊन असं वॉर तू मुझ्या या प्रेझेन्सान तू असाई how I have longed you are touching my power how I have longed for this moment या घडीया खातीर कितलो आशेलो म्हणटा देव आणि तो सांगता come my beloved मुझ्या मोगाच्या मुझ्या काळजाच्या गोंड्या तू मुझे सचिन ये एक सुरे मुझे सांगता ये तू आ सिक्रेट प्लेस आमच्या त्या गुपित जाग्याक तू ये एंटर इनटू माय प्रेझेन्स मुझ्या सन्निध्यान तू राव एंटर इनटू माय मर्सी एंड ग्रेस तुका ती आणखी चड ती काकूळटली तुजी दया ताचे प्रकटन तुका दिवंक आशिल्ला दिस इज माय होली प्लेस हो म्हजो पवित्र जागो दिस इज माय सिक्रेट प्लेस हो म्हजो गुपित जागो receive my love and grace as we stand face to face आम्ही मुखामुखी राहून असताना म्हणता देव आम्ही मुखामुखी एकामेकाक पळोवन आसता receive my love and grace म्हजो मोग आनी म्हजी कृपा तूं नव्यान तूं घे कित्या खातीर तो उद्देश तो सांगता now let my healing flow मुझे ती गुण करची सकत कसली गुण करची सकत पीडन तावन मात्र नहीं तर एक संगतीन तावन गुण करची सकत आई लेट इट फ्लो तुझे तावन तुझे मोदेक तावन तुझे मुखांतर ती वाळोवनी आई वांट द वर्ल्ड टू नो सभेक मात्र नहीं सभेक रेवलेशन येवंक नहीं आई वांट द वर्ल्ड टू नो त्या संवसाराक तुवें घडीत करूंक जाय कितें दिस इज माय सिक्रेट प्लेस ओ जागो ओ गुपित जागो एक आसा देवाक मुखामुखी मेळचो आराधनाचो जागो मागण्याचो जागो त्या आयुश्यांत संवसाराक खडीत करूंक जाय तुवें म्हणटा सोमी इफ यू लिसन तूं आयकशी जाल्यार यू वील हियर इट इफ यू लिसन यू वील हियर इट इफ यू लिसन यू वील हियर इट तूं आयकताय जाल्यार तुका आयकोवचें कान आसल्यार जाल्यार तुका आयकोवंक सादी जातलें कितें a call to the nations I am giving you a call to the nations तुका एक त्या जनांगाक तुका एक आपयता तुका जनांग खातीर आपयता म्हणटा सोमी to show forth my praises मुझे ते मुझे तो दबाजो मुझे ते कीर्त मुझे ते गुण मुझे ते सत्कार हांव कितें जावन आसा तें प्रकट करचे खातीर तुका हांव त्या जनांगा खातीर आपयता म्हणटा सोमी सभेक to show forth my praises to every tongue, tribe and nation. या 5 जणांक ते दर्शन आयिल्ले पळय आमकां देव धाडून दी खंयच्या जाग्यार खंयचे कडेन ताका धाडूंक मोन आसा थंयसर to every tongue and tribe and nation if you will not tell them how will they know if you will not tell them how will they know तुम्ही जर तांकां सांगनात तांकां कशें कळीत जावचें that there is joy in my presence तूं मात्र हांगा संतोष भोगताय ताच्या प्रेझेन्सान तांकांय कोण सांगता तांकां तुवें आपोवन हाडी जाय that there is joy in my presence like they have never known bring them into my presence let them worship before my throne तांकांय हांगासर तुका तुवें बगुल्लें तें अनुभव करचे खातीर तांकांय तूं आपोवन हाड म्हणटा स्वामी let them worship before my throne म्हज्या सिंहासना मुखार ते आराधन करूंक सोखून दिता if you listen you will hear it तूं आयकोंक मौन आसा जाल्यार कान आसा जाल्यार तुका आयकोंक तूं शकताय कितें देव सांगता आसा Romans chapter 10 रोमाग्रंथ पत्र 10 अध्याय9 and 10 आमी वाचया आमकां ते केदाळे बी ते म्हणटा
जेजूस सोमी म्हणून तुझ्या वंटांनी तूं परगट उसाची जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हणून तुज्या काळजांत सत्मनशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटली. कित्याक काळजाच्या भावार्थाद्वारे तुका देवाचें नितीवंतपण आनी तोंडाचे मुसरलेद्वारे तारण तुका लाभता. आमकां लाभला आमी केल्ले वरवीं. पूण आमकां आज सोमी मिशन संडे दीस आमकां सांगूंक जाता एकदां फ्रॉम 14 ऑनवर्ड्स 14 and 15 कित्याक आमकां आपयलां as he is so are we in this world. Just as the Father sent me so I send you. तुका जो जेवणाचें तें उतार आसा I am not going there. तें सांगता कशें बापान म्हाका धाडला न्ही तशेंच तुमकां येवन धाडटा गे पवित्र तांचेर तो फुंकता आनी तांकां तो सांगता. आनी हांगासर सांगता पूण एक केल्ले वरवीं तारण मेळटा सोडवण मेळटा तांकां. पूण ताका सत्मनूंक नासलेले ताका उलो मारतले कशें येदोळ सत्मनूंक नासलेले कशें उलो मारतले आनी ताच्या विशयान जर ताणें आयकल्लेंच ना जाल्यार ताका ते सत्मनतले कशें आनी प्रचार करतलो ना जाल्यार ते आयकतले कशें आनी प्रचार करूंक धाडल्या शिवाय कोणूय प्रचार करचें कशें. पवित्र पुस्तकांत सांगता हा कितलें विचित्र येणें सुवार्थ हाडण्याचें ओके तें करेक्ट जायलें कशें. हाऊ ब्युटिफूल आर द फीट ऑफ हिम who bring good news. तांचे पाय कितले सुंदर कितले सोबीत कोणाचे सुवार्थ प्रगट करतल्याचे. देव सांगता तांचे विशयी तांचे पाय तांची उतरां तांचे काळीज तांचो सॅक्रिफायस तांचे मागणें कितले सोबीत. तसली सभा आमी जावं तसले सेवक आमी जावं तसले आमी सगळ्यां जावं अशें आमकां करूं दी. कितें आमी पळयता धाडल्या शिवाय वचोंक जायना गेल्या शिवाय सुवार्थ सांगूंक जायना सांगल्या शिवाय आयकूंक जायना आयकल्या शिवाय भावार्थ उपजना भावार्थ उपजना शिवाय सोडवण ना. Right? Somebody has to tell. Somebody has to tell. कोणी सांगूंक जाय जाय कोणाक कोणी धाडूंक जाय जाय. जेजून कितें म्हळें म्हज्या बापा लागीं त्या पिकाच्या धन्या लागीं तुमी मागा. 9:35 Matthew chapter 9 verse 35 आमी थंयसर पळयता जेजू ते सांगता कितें म्हूण सांगता मागा तुमी पिकाच्या धन्या लागीं सुवार्थ सांगूंक ह्या लुवणी करूंक वावराडी मेळचे खातीर ताणें धाडचे खातीर कोणें धाडी जाय सोम्यान धाडी जाय. रायट सोम्यान धाडी जाय एक्चुअली सोम्यान धाडी जाय ताच्या शेतांत. पूण कोणें तांकां सपोर्ट करी जाय आमी सपोर्ट करी जाय सगळ्यांक सपोर्ट करी जाय देवाच्या लोकांक सपोर्ट करी जाय. देखूनच हे उतार तें रोमन्स 10 आमी वाचलें कितें ते वसा जाय कोणी सांगल्या शिवाय थंयसर भावार्थ उपजना. तुवें वसा जाय तूं वचना जाल्यार कोणाक कोणी तुवें धाडी जाय आनी तांकां धाडिचें जाल्यार पयशांची गरज आसा. त्या सुवार्थ थंय वसा जाय जाल्यार थंयसर सर्वे करूंक जावं दी थंयसर वचून रावूंक जावं दी थंयसर सुवार्थ प्रगट करूंक जाय दी थंयसर गरज आसा. आमी कितें पुरी करूंक जाय जाय देवाच्या राजा खातीर. पण आमचे काळजां आमी उक्ती करया आज. आमी ताका आज न्हय कितें म्हळें आज सर नुसो मोग तुका दिता सर नुसो मोग तुका दिता म्हजें काळीज तुका दिता म्हजो प्राण तुका दिता म्हजें कितें आसा की तें सगळें तुका दिता. आमी म्हणलें सत जाल्यार ताच्या सुवार्थे खातीर आमी त्याग करूंक शिकया. लोकांचे जमे पळोवन ताचें काळीज कणवळ्यान भरलें कित्याक गवळी घातिल्ले बकऱ्या बरी ते घुसपडून भिजवले. देखून जेजू आपल्या शिश्यां लागीं म्हणलो पिकावळ तेच आसा पूण वावराडी थोडेच. देखून पूण पिकाच्या धन्या लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धरच्याक मागा. आज कितें म्हणटा देव सोमी म्हणटा सोम्याचे उतार सांगता पिकावळ ह्या देश आसा पूण वावराडी थोडेच. आनी आयच्या दिसा आमी पळोवचें जाल्यार ते थोडेच आसले
आणखी उन्हा तयार झाला. कित्याक म्हळ्यार द झील हॅज लेफ्ट द हाऊस ऑफ गॉड. ती एक उर्बा, देवाच्या सेवे खातीर उर्बा, दासांच्या आत्म्या खातीर उर्बा, तो मोग, ते काळीज आज सगळ्यांक हांव ते भायर गेला. संवसारी मोग भितर आयला, पयशाचो मोग भितर आयला, संवसाराचो मोग भितर आयला. आमी फर्स्ट त्या तिमोथीक बरयल्या पत्रांत फर्स्ट तिमोथी एज वेल एज सेकंड तिमोथी दोनी कडेन वाचता. त्या निमाण्या दिसांनी कितें जातलें, तरणाटे भुरगीं आपल्या आवय बापायक अविधेय जातलीं आनी उरले सगळ्यांच्या विशयांत तांचो मोग तो संवसारी जातलो, तांचो मोग तो स्वार्थी जातलो, सगळें जातलें. आज तर ते मागण्याची चड गरज आसा. मागण्या झुजाऱ्यांनी चड मागूंक गरज आसा. आनी मागणे करता आसतना देव कितेंय तुमकां उलोवंक आमचे कान उक्ते जावं दिना. धरचे खातीर when Isaiah saw the vision, आमकां सगळे देव कनेक्ट करते आसा. आमचे वर्शीप आमचे कम्युनियन फळाचे बी Isaiah saw the vision, he heard, he saw, he was changed, he was touched. ताका देवान आपडलें, ताका बदलिलें, ताचे मेळे मन शुद्ध केलें, ताचे मेळे काळीज शुद्ध केलें, ताचे उणेपण तें कांड निधी म्हणून ताका यश केलें. Isaiah chapter 6 आमी पळयता. आनी उपरांत तशें केल्या उपरांत ताका एक ताळो आयकता. असो ताळो तो आयकता. कितें म्हणटा देव, whom shall I send? Who will go for us? कोणाक हांव धाडूं? कोण आमचे पक्षान वतले म्हूण सांगून तो ताळो. आनी तो ताळो चड शतमानांनी चड फाटल्या शतमानांनी तो ताळो परतून आयकते आसा. सभेच्या मदेकांत सभेच्या भायर तो आयकते आसा. कोणाक आमी धाडूं? कोणाक हांव धाडूं? कोण म्हजे खातीर, कोण आमचे खातीर व्यतीत म्हूण सांगून. That sound of the nations calling, sound of the Father calling, whom shall I send? Who will go for me? Thomas heard that call and he chose to come to my beloved country. जेजूच्या शिष्यापैकी जेजून आमचो देवाच्या योजनेंत आमच्या देशाचें एक कितलें व्हडलें एक स्थान आसा आमच्या देशाक म्हणलें दाखोवन दिवचे खातीर म्हूण हांव दिता. थॉमस आमच्या देशाक येवन पावलो. हालेलुया. आमच्या देशाचे उद्देश देवा तो जारीक जावचे देवान मेळ काडला. सबार येवन हांगासर मारते मेल्यात आमच्या देशांत. सबार जण मेल्यात. ते दीस थॉमसान तसो ताळो आयको नासलो जाल्यार कितें जातें. थोड्यांक कोणी हांगासर विलियम कॅरी म्हणल्यार एका देवाच्या सेवक वयशेता. ताचें नांव आयकलां आमी विलियम कॅरी म्हूण सांगून. UK हांव, इंग्लंडांत हांव, तो हांगासर आयिल्लो एकलो मिशनरी. ताणें ताळो आयकलो हांगासर येवचे खातीर. तांचें काम सोडून तो हांगासर आयलो. एक मोची जावन तो रावलो. मस्त शिकपी. ताणें मस्त ट्रान्सलेट केल्या. ताणें सबार वर्सां, आय थिंक more than 45 years he lived here and he died here. ताणें सेवा केली आनी ताच्या जिणेंत तो मातालो जाल्लो जाता. ताका आनी सेवा करूंक मस्त कस जातात म्हूण येता. तो परतून वता, UK वता. And then he speaks to the churches there. He preaches, he says, तरणाटे देवा खातीर, देवाच्या सेवे खातीर वचोंक, इंडियाक वचोंक, भारत देशा खातीर वचोंक गरज आसा. कोण येता थंय म्हूण तो आल्ट कॉल दिता. कोणी येना. त्याचे काळीज सगळें कोसळटा आनी तो म्हणटा, when Queen Victoria gives a call to join the army to go to India as soldiers, hundreds obey the call. Queen Victoria ते आपयत आसतना तेन्ना आमचो विलियम कॅरीच्या त्या वेळाचेर सबार 100 तरणाटे मुखार येतात. हांव येता सैनांत भरती जावन. पूण तो सांगता, when the King of Kings calls people to join his army, एकली नाच जालेली तर हांव येता म्हणटा तो.
कोणी येणार जाल्यार हांव येता परतून फाटीं वेता त्या गंगा न्हंयच्या तडीचेर हांव बसता थंयसर हांव जाता तितली परतून सुवात हांव परगट करता आनी त्या देशांत थंयच सामोरता आज देवाचो पालो आयकोची मस्त जाणां उणी जाल्यात तरणाटे दुसरी उणी जाल्यात कितले जाणां सांगूंक शकतात म्हज्या भुरग्याक जल्मतना जावया देव वाडोवतना जावया देवा म्हज्या भुरग्याक म्हज्या पुताक म्हज्या धुवेक हांव तुका दिता तुज्या सेवेक हांव दिता पूण कितले जाणां मनशाक सदांच सगळ्यांत This is a call to the nations. Is there somebody here? Is there a parent here who will say, God, if you want my son, I'll give it to you. म्हणजे तुका जाय जाल्यार हांव तुका समर्पण दिता म्हणची कोणी आसात देवा बापायांक आसात आमच्या भुरग्यां खातीर आमची व्हड व्हड योजना आसात आमी चिंतता प्लॅन करता आनी कशें जाय कितले पयशे कमाय जाय कितें परत जाय जाय आनी खंयसर वचा जाय ते सगळें आमी चिंतता हांगा वाज हांगा तेका एक्की भुरगीं नात ती सांगता म्हाका एक पूत दी तूं देवा एक पूत दी पुरो आनी तो म्हाका कस नाका म्हजे वांस पण तूं काड पूण म्हज्या पुताक तूं कस दिता तुका पाटी दिता म्हाका तूं दी पूण तुका पाटी दिता हांव तुज्या सेवेक तुज्या मंदिरांत तो रावतलो तुजी सेवा करतलो ताच्या तकलेचेर वा करून येवचो ना तुजी सेवा तो करतलो खुबशे दिसन आज तूं सुतालो आज तो गासता मस्त कडेन गासता हांगासर तो आयकता सगळ्यात इफ यू विल लिसन यू विल हियर इट इफ यू विल लिसन यू विल हियर इट जर तूं आयकता येता जाल्यार तुका आयकतलो तो तळो Pray to the Lord of the harvest to send laborers. Grow, go, give. Grow like Jerusalem Church, आमचे विशन. जेरुसलेमची सभा कशी वाटली ती आमकां कळीत आसा कोविदांत आयल्या उपरांत वाडत रावली आमकां देव फोव करून दी वाडोवन पूण वाडची कशी ते गेले हरेक दिसा भायर गेले ते सुवात प्रकट करीत गेले तांकां विरोध आयले ते जाल्यार ते रावले नात ते गेले थंय एक जाग्याचेर सांबावले कडेन सांगता that no place will be left गेल्ले कडेन वचूंक नाका आनी एकल्यान गेल्ले कडेन म्हाका वचूंक नाका बट आय विल गो that no place will be left अपोस्तल ते कृत्य अकरेच्या त्या बागांनी खंयसर आसा त्या उतार बरयल्लें till no place is left. Call to the nations, call to the districts, call to the states. Global mission आमचे तमिळनाडू केरळा कर्नाटका आनी भायर खंयसर पुरो आसा फिलिपायन्स जपान मिडल ईस्ट ह्या सगळ्या जाग्यांनी call to the nations नातले कडेन वचून आज आमी एटलिस्ट मागया जाग्या खातीर मागया लोकां खातीर मागया जनां खातीर मागया ट्रायब्स खातीर मागया सगळ्या खातीर मागया आनी देव धरता जाल्यार आमी या वचून फुडें सरया आमी धाडया आमी दिवया आमी डिसायड करया सुवार्ते खातीर हांव कितें तरी करतलो सुवार्थ वरचे खातीर हांव कितें तरी करतलो हांव दिते रावतलो मिशन संडे देव एका दिसा मात्र न्ही हांव दिते रावतलो एक कमिटमेंट देव आमकां कोणाय करून व्हरता जाल्यार लेट अस मेक ए कमिटमेंट कवनेंट that we will support for this आनी तुमकां कशें तशें करूंक मौन आसा जाल्यार तुमी म्हाका सांगयात देव चलयता जाल्यार मात नो फोर्स गॉड लव्स ए cheerful giver आस्तेपणान दिल्या शिवाय कितेंच प्रयोजन ना नांवा खातीर न्ही आमी
आम्ही काही सगळे बरोबर घालता ताचे खातीर न्ही रिसेटी खातीर न्ही पूण देवाचें काम जावचे खातीर देव म्हाका आनी आमकां सगळ्यांक उपयोग करून दी आमी सोम्याक एक समर्पण करूया ह्या वेळाचेर सोम्या म्हजी जिणी तुज्या राजा खातीर ती दिता म्हजें काळीज तुज्या राजा खातीर हांव दिता म्हजे पयशे तुज्या राजा खातीर ते दिता तुका कितें कोणी म्हज्या जिवितांत आहा ते उपयोग सांग दी बाबा म्हज्या देशाचेर तुजी काकुळट घाल ते आमचें बांगडे जावं दी म्हज्या देशाचेर सबार जण मारतीर मेल्यात भायर थावन येवन ते मेल्यात हांगासर सबार जण हांगासर सबार जण तांचे रगात तांणी बरयला म्हज्या देशाचें निर्मळ पाव देवा म्हज्या देशाक वापर म्हज्या राज्याक वापर म्हज्या जिल्ल्याक वापर देवा म्हज्या लोकांक वापर कोंकणी लोकांक वापर समाजाक वापर आमच्या सैन्य दैराक वापर आमच्या इश्ट मंत्रांक वापर गरज आसा सगळ्यांक आनी कितें अवकाश आमकां आसा की तो कोण म्हणून वचूं नाका तसलें एक मागणें जावन दी आमच्या मुखाचेर एकट्याचेर त्या वेळाचेर आमी उबे रावता आसतना आमी आमची काळजां परीक्षा करया आमी कितें करूंक जाय आमी कशें मुखार वचूंक जाय आयचो दीस व्यर्थ जावचो नाका आयच्या दिसा आमी कितें आयकल्लें तें फकत एका कानांत आयकून आनी एका कानांत सोडचें नाका कितें कोणी जावं दी देवा कितें कोणी जावं दी तुज्या बसावण्या जारी करीत जाल्यार कितें मोल हांवें बांदूंक आसा तें बांदूंक म्हाका तूं साध्य कर म्हणून आमचें एक समर्पण जावं दी Jesus. Jesus, Jesus. Suarteso संदेश दिवचो म्हज्या जिविताचो शेवट जावं दी सुवार्तेचो संदेश दिवचो म्हज्या जिविताचो शेवट जावं दी म्हज्या देशाच्या कोनशा कोनशा तुझे नाव परगट जावं दी म्हज्या देशाच्या कोनशा कोनशा तुझे नाव परगट जावं दी आराधन तुका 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 मोगा जेजू राया देवा बापानी पवित्रज्ञा सुवार्तेचो संदेश दिवचो म्हज्या जिविताचो शेवट जावं दी सुवार्तेचो संदेश दिवचो म्हज्या जिविताचो शेवट जावं दी म्हज्या देशाच्या कोनशा कोनशा तुझें नाव तें परगट जावं दी म्हज्या देशाच्या कोनशा कोनशा तुझें नाव तें परगट जावं दी म्हज्या शहराच्या कोनशा म्हज्या शेणाच्या कोनशा कोनशा तुझें नाव तें परगट जावं दी म्हज्या शेणाच्या कोनशा कोनशा तुझें नाव तें
मुझ्या जिल्ह्याच्या कोणच्या तुझे नाव ते परगट जावे मुझ्या जिल्ह्याच्या कोणच्या तुझे नाव ते परगट जावे मुझ्या राज्याच्या कोणच्या तुझे नाव ते परगट जावे मुझ्या राज्याच्या कोणच्या तुझे नाव ते परगट जावे मोगळा सोम्या आमची आशा जावन आसा आमकां मेळलेले अवकाश आमी ते कळवून घेनासतना वेळ मुग्दोन वयच्या पयलें बाबा कोणाक तूं आमच्या काळजान घालताय तांचे सरशील तुजी सुवात म्हणून बाग तूं आमकां फावो करसना कशें आमचे खातीर दुसरी मागणी केली की कशें आमचे खातीर साखरवेश केले की आमचे सरशीन आयले की तशेंच दुसऱ्या सरशीनी वचूंक आमकां तूं फावो कर दुसऱ्या खातीर मागोवंक आमकां फावो कर दुसऱ्या सरशीन सोम्या तांकां ती सुवात दिवंक आमकां तूं फावो कर सोम्या बाबा एक आमच्या देशा खातीर नास संचार खातीर एक दुसरें एक भार एक बर्डन आमच्या काळजान तूं घाल सोम्या बाबा आमी मिसांव खातीर दिवंक मिसांव खातीर मागोवंक त्या सर सेवकां खातीर मागोवंक नव्या सेवकां खातीर मागोवंक पोरण्या सेवकां खातीर मागोवंक कोण आसात की तांणी ती सेवा सोडून वचनासतना तांकां तिरस्कार या दूख भोगन आसतना डिस्करेजमेंट भोगन आसतना बाबा तिरस्कारेन मुखार वचूंक तांकां तूं बळ दी आमच्या सगळ्यांच्या सर पास्टर खातीर आमी मागता सर सुवार्तिका खातीर आमी मागता बाबा तांकां तूं आशिर्वाद कर बाबा आमच्या ट्रस्टाक तूं आशिर्वाद कर आनी आमकां तूं मुखार व्हरून वचोंक वाट तूं कर जाणवाय तूं दी बाबा बाबा आमच्या सर सेवकांक तुज्या हातान आमी समर्पण दिता बाबा हर एकल्याक तूं बळवंत कर हर एकल्याक तूं आशिर्वाद कर आमी मागया मोगाचेर हर एकली आमी मागया आमच्या उडासा तेमच्या खातीर आमी मागया थोडे आमच्या न्यू लायफान नान जावंक पुरो दुसऱ्या भायले आसूंक पुरो तांचे खातीर मागया देवाचे घाम जावं दी सोम्या तूं तांकां आशिर्वाद दी सोम्या तूं तांकां बळ दी अभिषेक तूं दी सोम्या तांकां तूं धाड सोम्या आनी तांच्या मावटीचो फळ तांकां पळोवन तूं साध्य कर सभारत में ह्या दिसांनी सभारत में ते तुज्या रासाक यश तूं कर बाबा बाबा आमच्या सभेक तूं आशिर्वाद कर सभेक असले संवसारीपण कितें आसा जाल्यार आमच्या कुटुंबांनी संवसारीपण आसा जाल्यार आवय बापायच्या जिवितांत संवसारीपण आसा जाल्यार बाबा आमकां तूं बक्षी आमच्या भुरग्यांक आनी आमकां तुज्या सेवेंत बाबा कितें आमकां करूंक साध्य आसा की तें सगळें करूंक आमकां तूं साध्य कर तें कर दिवचें ते अवकाश कळवून घेवंक आमकां तूं सोडनाका सोम्या आमकां तूं धाड आनी नव्या सेवकांक तूं उठय नव्या सेवकांक तूं उठय म्हणून आमी मागता बाबा आयच्या दिसा आमी तो मिशन संडे म्हणून आमी म्हणटा आसतना वी प्रे टू द लॉर्ड ऑफ द हार्वेस्ट सगळींच्या बापा तूं जावन आसाय तो लॉर्ड ऑफ द हार्वेस्ट तुजे लागीं आमी विसारता जेजूच्या नांवान आमी विसारता आमी तुजे लागीं विसारता नव्या ह्या सेवकांक वावराण्याक तुज्या सेवेक तूं आपय सोम्या लेट द वॉयस बी हर्ड ते आयकोचें नासल्यार कान तूं दी तुज्या लोकांक तुज्या भुरग्यांक तुजे सोम्या ते आनी आयकोंक आनी वचोंक तूं साध्य कर म्हणून आमी मागता धाडूंक बाबा तुजे लागीं आमी मागता आनी ते धाडटल्यांक सहाय करूंक आमकां तूं तांक दी आमकां तूं लागोसकाय दी आमकां ते उदार दाराळ खालीस तूं दी सोम्या आनी तुका आमची ती महिमा जावं दी म्हणून आमी मागता बाबा ह्या आयच्या दिसा तूं आमचे लागीं उलयलाय आमच्या आराधनाच्या वेळाचेर जावं दी आमच्या त्या मेजान आमी वांटेली घेतना जावं दी वांटेली जातना जावं दी ह्या उतरां बरी फातर उतरां तावन तूं आमचे लागीं उलयलाय आमचें जिवीत तुज्या हातांत समर्पण दिता सोम्या आमकां कितें नाका आसलें कितें सोडूंक आमकां तूं साध्य कर बाबा खंयसर तूं धाडटाय खंयसर वचोंक आमकां तयार आसूंक तूं साध्य कर सोम्या जर तूं आपयताय आमी म्हणूंक तयार आसा सोम्या हांव तयार आसा हांव वचोंक तयार आसा हांव विदेय जावंक तयार आसा तूं जर आपयताय सोम्या हांव म्हणूंक आशेता वय
सोम्या हांव आसा सदांच तयार सोम्या तूं आमकां खंयसर धाडटाय थंयसर वचोंक आमी तयार म्हणून सांगूंक शेता सभा जावन सोम्या हांव तुजो सेवक जावन म्हणूंक शेता एकली आमी हांगासर आसली म्हणूंक शेता सोम्या खंयसर तूं धाडटाय थंयसर वचोंक आमी आशेता सोम्या आमकां तूं उपयोग कर आमकां तूं धाड आमकां तूं आत्मेन दी सोम्या तुज्या राजा खातीर बापा आमकां तूं साध्य कर आमकां वाडवड तूं दी सोम्या तुका महिमा जावं दी आमकां परतून एक तुज्या हातान समर्पण दिता बापा ह्या संदेशाक आयकोवच्या आनी विदय जावंक एक काळी समर्पण करच्या पण एकले तेजो जो हात येवं दी युट्यूबाचेर जावं दी हांगासर जावं दी सगळ्यांचेर तुजे आशीर्वाद येवं दी आनी तुजो अभिषेक वाडोवन दी सोम्या ते तेल उपयोग जावं दी सोम्या ते अभिषेकाचे तेल उपयोग जावं दी कोण फाटी गेल्यात जाल्यार तांकां परतून तुजे सशीन येवंक तूं साध्य कर आनी तो अभिषेक परतून वाडोवंक तूं साध्य कर तुका महिमा दिता मागता जेजूच्या पवित्र नांवान आमेन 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 आमचो सोरेस्पर देव आमचे समेस्ताचेर ताचे आशीर्वाद घालून आनी ताची दया आमकां सगळ्यांकी लाभो आमकां तो सांबाळून दवरूं ताचे मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांकाशें तो करूं आनी आमकां ताचें समाधान तो दिवं दी ताची दीस आमचेर जपून धरून ताचें समाधान आमकां हर एकल्याक येवं दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा सगळींच्या बापाचो मोग आनी पवित्रात्माचो एकवटून आमचे समेस्ताचो तो आसूं दी चलोवं दी मागता जेजूच्या नांवान आमेन आमेन प्रेज द लॉर्ड